कामुर्ले एका मुळाव्या शाळेत चौथेच्या विद्यार्थ्याक मारबडय केल्ल्या प्रकरणातल्या खाजगी शाळेतल्या दोनूय शिक्षिकांनी कोलवाळ पोलीस स्टेशनात बुधवारा हजेरी लायली. आपणे कसलोच गुन्यांव करूंक ना अशें विधान शिक्षिकेन केलां. कितें जालें? हांवें कांय कारण करूंक ना. कितें कोणे मारलें? दुसऱ्या टिचरीन मारला. पण नांव कितें टिचरीचें आनी कित्याक मारलें? आनी तो भुरगो म्हणटालो तुमी अशीच मारता म्हणून. हां, अशीच मारता तुमी? खंयच्या टिचरीन मारलें? ह्या प्रकरणात पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. गुन्यांवकारी म्हूण सिद्ध जाल्यार शिक्षिकांक निलंबित करतले अशें शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे सांगता. म्हणजे सस्पेंड जातली टिचर. मागीर इन्क्वायरी जावन आतां पुलीस कितें करता ते पुलिसांक समज ती गिल्टी दिसली जाल्यार डेफिनेटली इमिजिएटली सस्पेंड जातली आनी मागीर इन अकॉर्डन्स विथ लॉ टर्मिनेशन कितें आसा तें मॅनेजमेंट करचें पडटलें. कितलो सस्पेन्शन ताका काडला सद्या तरी? सस्पेंड करपाची ऑथॉरिटी स्कूल मॅनेजमेंट. अपॉयंटींग ऑथॉरिटी इज द डिसिप्लिनरी ऑथॉरिटी. सो तांणी सस्पेंड करचें पडटलें आनी म्हाजें एप्रुवल लागतलें. सो ते इमिजिएटली ते आज करतले. जाल्यार ज्या शिक्षिकांनी भुरग्यांक मारबडय केल्या तांचेर खर कारवाय जातली अशें उतर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलां. जी एक्शन जावपाक जाय पळय न्ही रे, ती एड्युकेशन डिपार्टमेंटूय घेतली आनी पुलीस डिपार्टमेंटूय घेतले. हांव तुका सांगता खंयसरूच म्हणजे मात सुद्दां कायदो चुकचो ना. जर तिका म्हणजे पुलिशेन ज्या पद्दतीन भुरग्यांक मारल्या म्हणटा उपरांत तिका जर अरेस्ट बीन बाकीचें कितें तो प्रोसेस एके वटेंतल्यान सुरू जातलो आनी हे वटेंतल्यान डिपार्टमेंटांतल्यान पयलीं तिका सस्पेन्शन आनी बाकीचो प्रोसेस. पयलीं सस्पेन्शन जावन मागीर इन्क्वायरी चालू जातली न्ही सर? पळय, सस्पेन्शन आनी हे ते डिपार्टमेंट करतले. पुलीस त्या भुरग्यांक मारल्या म्हणून तेंची कितें IPC सेक्शन लागता ती लायतली आनी तेज्या प्रमाणे जातलें. बट अशा पद्दतीन म्हणजे बरेचशे फावटी म्हाका दिसता टिचरी कश्यो भुरग्यां कडेन अश्यो वागता त्योच म्हाका कळना. म्हणजे हालींच्या हालीं 3 इन्सिडंट्स जाल्ले. एकदां घरा कडले राग भुरग्यांचेर काडटा काय कितें अशें म्हाका दिसूंक लागलां आनी तांकांय बी कावन्सिलरांची आतां गरज आसा अशें दिसूंक लागलां. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.